बोमगच्या इष्टनो नमस्कार. सर्व कर्मेलित याजकांचे नावे आईच्या या कार्मेल बायबल क्लासिक स्वागत. आज आम्ही 69th कार्मेल बायबल क्लास सोलोन वरती आसा. 60 आणि 9 आदल्या क्लासीचो उडास आसा म्हण हांव चिंता. कितें शिकल्या आमी? बायबलाच्या सुरवेच्या पुस्तकाच्या 20 आणि 8 अध्यायाचो दुसरो वांटो आमी शिकल्या. उत्पत्ती ग्रंथ चॅप्टर 28 10 to 22 दातावनो 20 आणि 2 पडया. कसल्यो संगती थंयसर आमकां शिकोवंक मेळ्ळ्यो. एक, बेतेलांत जाकोबान देवाचें दर्शन जोडिल्ल्या वेळार देवान ताका दिल्लीं बेसांवांकणचीं आनी तांतल्या तांतूं एक विशेष बेसांव हांव तुजे सांगाता आसतलो. ह्या बेसांवाचो अर्थ हे बेसांव उपरांत कोणाक सक्कड मेळ्ळें आनी कशें नव्या तेस्तमेंतांतय देव मनीस जाताना तेंच नांव ताका दिल्लें हें आमी पळयलां. आपणें देखिल्ल्या दर्शनाच्या उडासाक जाकोब बेतेलांत एक स्मारक बांदता, मेमोरियल, तें आमी पळयलां. त्या उपरांत जाकोबाची लांब आंगवण आनी तातूंत देवाक घाल्लीं शर्तां, कंडिशन्स, आनी आखरेक बेतेलाची निसण आनी जेजूचो कुरेस ह्या विशयांत आमी समजल्या. एक विशय तुमकां सांगूंक आशेता. ती निसण पळया अर्द्यार उमकळोन नातल्ली. वयर सरगारतावन सकयल भुमीक लागूनच आसली आनी भुमीक ती भुमीतावन सर्गाक म्हळ्यार ताचें मूळ भुमींत आसलें. जेजू ह्या संवसारी आयिल्ल्या वेळार आमच्या सर्व गतीन तो एक जावन जियेलो, पातक एक सोडून मात्र. सो खंय वयर उमकळ्ळो न्हू वाऱ्यार आसलो देव तो न्ही, बगार आमचे सांगता एक जाल्लो देव. इमॅन्युएल, देव आमचे सांगता. हांव आयची क्लास तयार करता आसतना परत्यान ह्या म्हजें हें एक चिंता म्हज्या मतीक आयलें. पळय कितली ग्रेस्तकाय, कितलो अर्थ आनी कितली एक अपुरबाई ह्या देवाच्या उतरांत आसा म्हणून. जेन्ना आमी नियाळ करता, स्टडी करता, आमचें मन आनी ध्यान त्या संगतींत आमी दिता, तेन्ना ही सतां आमकां उगडापी जातात. देवाक जावं अर्गा. आतां इतलें समजल्या उपरांत आज 29th चॅप्टर तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 42 40 आणि 2 हांगसर टायटल दिला जाकोबाच्यो बायलो आनी पूत म्हणून. आता सुरवेच्यो 14 वळी घेतल्यो जाल्यार 1 to 14 Jacob arrives at Laban's home in Paddan Aram
and meets Rachel. पयलेच्या 14 वळींनी जाकोब लाबानाच्या घरा येता आणि थंयसर रेचेलाक मेळटा. वाचया. जाकोब भायर सरलो आणि पॉइंट करीत उदेंतीच्या लोकांच्या देशांत येवन पावलो. कंटिन्युइंग हिज जर्नी, Jacob reached the land of the Easterners. आता हे इल्ले आमी पळोवंक जाय. बेतेलाचो दोंगर ताणें सोडला, जॉर्दान न्हंय तो उतरला आनी वेस्टातावन इस्टाक आयला, अस्तंतेतावन उदेंतीक तो आयला आनी ही एक व्यापाराची वाट जावन आसली. प्रॉबब्ली द ग्रेट ट्रेड रूट नोन एज द किंग्स हायवे. त्या वाटेक तसलें नांव आसलें. आता सुमार 30 दीस ताणें प्रयाण केला आनी अखेरेक तो एका बांय लागीं येवन पावता. ह्या अध्यायांत बांय एक प्रमुख विषय. सुमार 7 फावटी बांय म्हणलो शब्द आमकां परत्यान परत्यान वाचूंक मेळटा. आता उदेंतीच्या लोकांच्या देशांत येवन पावला म्हूण सांगला. हाचो अर्थ कितें? आता एक्चुअली तो आयिल्लो गांव नॉर्दर्न मेसोपोटेमिया, मेसोपोटेमियाचो उत्तरेचो भाग, अप्पर मेसोपोटेमिया. आता ह्या देशाक उदेंतीच्या लोकांचो देश म्हूण कित्याक म्हणटात? वाय डज स्क्रिप्चर कॉल नॉर्दर्न मेसोपोटेमिया द लँड ऑफ द ईस्टर्नर्स? कित्याक ते? पळया, हारान इज नॉर्थ ईस्ट ऑफ केनन. Both Ur and Babylon are due east. Since the fall of man in Eden, to move to the east was to move away from God. हे एदुळूच आमी पळयला. एदोन तोटांत मनशान देवा विरोध पातक आदारलेले उपरांत मनीस देवातावन पयस वेता आनी खंयच्या कुशीन तो वेता? उदेंती कुशीन तो वेता. सो उदेंती कुशीन वेचे म्हळ्यार देवातावन पयस वेचें. आपणाच्याच स्वंत अधिकारा खातीर आशेवचें. आत्मीक संगतीच्या की भौतीक संगतीचो मोग करचो आनी मात्र न्हय, देवाच्या संबंधातावन, देवाच्या इश्टगतेतावन आपणाकच मेकळें करून घेवचें. मुवींग टुवर्ड्स ईस्ट म्हळ्यार हें. उदेंती कुशीन मेटां काडचें म्हळ्यार हाचो अर्थ. सो आतां जाकोब खंय येवन पावला? एका निजा देवाक आराधन करनातल्या जाग्यार तो येवन पावला. त्या देखून आमी तांकां म्हणटा उदेंतीच्या लोकांचें शेर म्हूण. ओके, मुखार या. ताणें उक्त्या जाग्यार आसलेली एक बांय पळयली. थंय 3 बोकऱ्यांचे हिंड विशेव घेताले. कित्याक? बांयतलें उदक बोकऱ्यांक पिवूंक दिवचें आसलें. बांय दांपूंक वडेक फातर आसलो. आता जाकोब ह्या उदेंतीच्या लोकांच्या गांवाक आयिल्ल्यानच पयलें तो कितें पळयता गे म्हळ्यार 3 बोकऱ्यांचे हिंड. केन्ना नंबर 3 येता तें एक विशेष गणिताक प्रस्तावान दिता आनी तें गणित साल्वासवाच्या चरित्रेंत प्रमुख जाता, मात्र न्ही देवानंच योजन केल्लें गणित जाता. आतां थंयसर 3
बोकऱ्यांचे हिंड आसात, गोवळी आसात आनी एक बांय आसा आनी बांयक फातोर दांपला. त्या कालार बांयक अशें दामताले कित्याक म्हळ्यार बांयंत कसलोय दुसरो कोयर पडनातले बरी, मात्र न्ही तानेन आयिल्लीं मनजाती ह्या बांयंत पडनातले बरी. आमी आमच्या घरांत बांय आसा जाल्यार ती दांपूंक प्रयत्न करता, फातरां न्ही जाल्यार नेट घालता कित्याक तांतू कांयच कोयर पडनातले बरी. सक्कड जानवरां सांगता येतच गोवळी बांय वयलो फातर लोळयताले आनी तांकां पिवंक दिताले. उपरांत फातोर पयलेंच्या जाग्यार तसोच बसयताले. मुखार 4 to 8. जाकोबान थंयच्या लोकां लागीं विचारलें, म्हज्या भावानो, तुमी खंयचे? आमी हारानाचे. हांगासर 4 सवालां जाकोब विचारता पळया. तुमी खंयचे? दुसऱ्यान, नाहोराच्या पुता लाबानाची तुमकां वळख आसा? वय, आमकां वळख आसा. तांणी जाप दिली. ताणें तांकां फुडें विचारलें, तो कसो आसा? हांव इजी. बरो आसा, तांणी जाप दिली. पळय, ताची धूव राहेल, कोंकणींत राहेल म्हणा, इंग्लिशांत रेचल म्हण आसा. सो रेचल हांवें म्हळें जाल्यार तें राहेल म्हूण तुमी समजूचे. पळय, ताची धूव राहेल ताच्या बोकऱ्यांच्या हिंडा सवय हेवशीन येता. ताणें म्हळें, आतां आनीकी 2 पार जानवरांक पाटी आंबून व्हरूंक हो वेळ न्ही. तांकां पियोंक दिया आनी उपरांत सोरोंक व्हरा. आतां हांगा पळया मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, ताचे लागीं म्हळ्यार त्या बोकऱ्यांक सरयतल्या गोवळ्या लागीं सवालां विचारतना हांव तें एक सेंटेन्स वाचतां, उपरांत विवर दिता. पूण तांणी ताका जाप दिली, सक्कट जानवरां आयिल्ल्या शिवाय तशें करूंक आमच्यान जायना. ती आयिल्ल्या उपरांत मात्र बांय वयलो फातोर लोळून तांकां पियोंक दिवं येता. ओके, आतां पळया, जाकोबान त्या गोवळ्या सांगता 4 सवालां विचारलीं आनी ताणें विचारलेल्या सवालाक तांणी दिल्ल्या जापी प्रमाणे ताका आतां कळ्ळें की तो ताणें चिंतिल्ल्या जाग्याक येवन पावला म्हूण. खंयचो जागो तो? हारान. ताचो अंकल लाबानाचो गांव. लाबान कोण? ताची आवय रेबेक्काचो भाव. ह्या जाकोबाक ताच्या वृत्तेचेर अभिमान आसलो आनी ताका ताणें करच्या वृत्तेचेर अभिमान आनी मोग आसा म्हणून ताणें सांगच्या उतरांनी कळटा. खंयची ती उतरां? तो म्हणटा पळया, जानवरांक पाटी आंबून व्हरूंक हो वेळ न्ही. 2 पाराचें खरकटें वोत, त्या देखून जानवरांक उदक दिवन तांकां पाटी व्हरचो हो वेळ न्ही. तांकां पियोंक दिया आनी उपरांत सोरोंक व्हरा. पळया, तो एकलो बरो गोवळी म्हणून हांगासर कळटा मनजातींक कशें केअर काणगेचें, हाऊ टू केअर दी एनिमल्स, ताका सारकें कळीत आसा. ते गोवळी म्हणटात पळया, तांणी सांगलें सक्कट जानवरां आयिल्ल्या शिवाय तशें करूंक आमच्यान जायना. म्हळ्यार शेळयांक उदक दिवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तो फातोर मस्तू जड आसा. एकल्यान दोगान तें लोळोवन सायडीन व्हरचें बरी ना. सक्कडांनी आयिल्ले उपरांत सक्कड गोवळ्यांनी सांगाता मेळोवन तो फातोर लोळोवनसो शेळयांक पियोंक दिवचें आनी उपरांत दामचें. तांचे कडेन तो आनिकी उलयत आसतना लाबानाची धूव राहेल आपल्या बापायच्या हिंडा सोबे थंय येवन पावली. कित्याक ती तांची जतनाय घेताली. सो ती एक गोवळीन म्हूण येता आमी, शेपर्डेस म्हणून, कित्याक ती स्त्री न्ही गे. ओके, गोवळीच म्हणया वण्णा.
आपल्या मावळ्या लाबनाचे दुवेक राहेलाक आपल्या मावळ्या लाबनाच्या हिंडा सोवे पळयतच जाकोब बांय लागीं गेलो आणि बांय वयलो फातर लोळोवन आपल्या मावळ्याच्या हिंडाक ताणें पिवंक दिलें. उपरांत राहेलाक ताणें उमो दिलो आनी तो व्हडल्यान रडलो. आतां गवळ्यांनी म्हणलें वा तांच्या उतरांतल्यान आमी समजून घेवं येता, डिरेक्ट जावन तांणी सांगो ना जाल्यार आमकां एकल्या दोगांक हो फातर लोळोवंक जायना म्हूण. सकडांनी आयिल्ले उपरांत मात्र आमी तशें करूंक जाता म्हूण. पूण हांगा हो कितें करता गे पळया, ताणें तो फातर लोळयलो, बांय वयलो फातर लोळोवन आपल्या मावळ्याच्या हिंडाक ताणें पिवंक दिलें. थंयसर एक सोबीत सुंदर चली आयल्या. सो थोडे फावटी अशें चलयांक पळयतना दादल्यांनी तरणाट्यांनी इल्लें स्टंट करचें आसा. सो तशें म्हणी आमी लक येता. थोडे फावटी बायकार वेतना आनी परत अशें थोड्यांनी करचें आसा, स्टंट करचें आसा. आनी हांगा हो ही एका नमुनेचें स्टंट करता आनी तो फातर लोळयता. एक असाधारण सकत ताचे थंय येता. भोवशा देवानच ताका ही सकत दिल्ली जावंकी पुरो. तितलें केल्ले उपरांत कितें करता पळया तो, राहेलाक ताणें उमो दिलो. त्या काळार वळखीच्यांक वा कुटुंबाच्यांक उमो दिवन वंदन पाठोवचें एक सामान्य दस्तूर. कशें आमी गुड मॉर्निंग म्हणटा गे, देव बरो दीस दिवं म्हणटा गे, तशें त्या काळाचो लोक उमो दिवन एकामेकाक आपणाचो सत्कार ते पाठयताले. त्या उपरांत तो व्हडल्यान रडलो. आतां कित्याक रडलो? भोवशा एका रितीन संतोशान तो रडलो आसतलो. आमी ताका संतोशाची दुकां म्हणटा. कन्नडान जाल्यार आनंद बाश्पा म्हूण. आमकां ह्याचो अनुभव जाला आसतलो. दूख आयिल्ल्या वेळार आमी रडटा खंडीत, पूण संतोश आयिल्ल्या वेळारय आमी रडचें आसा. कित्याक संतोश? कित्याक म्हळ्यार हो जाकोब एकलोच कांयच आदार नासतना खाली हातान म्हणले बरे हे लांब पयण करून आयला आनी आतां ताच्या पयणाची पयली जैत कशें ताका मेळना. आनी असल्या संदर्भार तो भावोद्रेक जावन म्हळ्यार इमोशनल जावन तो थंयसर रडता. आनी मात्र न्ही, तो फातर लोळयल्लें घडीत चिंतूनय तो रडला आसतलो. कित्याक एका सादारण मनशाक जायना तसलें काम ताणें केलां. अशें एका रितीन आपणें आयिल्लें काम जालें, आपूण सारक्या जाग्याक पावलां, आपूण सारकें करतें आसा, ही सकट चिंतना चिंतून तो रडला आसूंक पुरो. उपरांत कितें जालें पळया, आपूण रेबेक्काचो पूत देखून तिच्या बापायचो सैरो म्हूण ताणें तिका सांगलें. वळख सांगच्या पयलींच ताणें उमो दिवंक जाला आनी अशें करतना त्या चलयेक खंडीत जावन आजाप जालां आसतलें. कित्याक हांवें म्हळें वळखीच्यांक आनी सैऱ्यांक मात्र अशें उमो दिवन ग्रीट करचें आसतलें. कितेंय जावं आतां तो ताची वळख सांगता. कितें जालें? ती धांवली आनी तिणें आपल्या बापायक खबर दिली. आपल्या बाच्या जाकोबा विशीं आयकतच लाबान ताका मेळूंक धांवून आयलो. ताणें ताका पटलून धरलो, ताका उमो दिलो आनी ताका घरा आपोवन व्हरून गेलो. जाकोबान लाबानाक सगळी कथा सांगली. लाबानान ताका म्हळें, वय तूं खरोच म्हज्या रक्ता मासाचो. जाकोब 1 म्हयनो थंय रावलो. इंग्लिशांत लाबानान ताका म्हणलें आसा, यू आर इंडीड माय बोन एंड फ्लेश. हांगा कोंकणीन सांगलां, तूं म्हज्याच रक्ता मासाचो म्हूण. हेंच उतर आदावन एवेक पळयल्ल्या वेळार सांगलेलें आसा, दीस वन एट लिस्ट इज बोन ऑफ माय बोन्स एंड फ्लेश ऑफ माय फ्लेश.
म्हज्या हाडाचें हाड मांसाचें मांस म्हूण. हांवें हाच्या पयलें तुमकां सांगलां पवित्र पुस्तकांत बांयो वेल बांय एक विशेष पात्र घेता म्हूण. आनी पेंटेटुकांत म्हळ्यार पवित्र पुस्तकाच्या पयलेच्या 5 बुकांक सांगाता घेतलें जाल्यार ताका आमी मोइजेचो धर्म ग्रंथ म्हणटा आमी. पेंटाटूक, पेंटा म्हळ्यार 5. 3 गणितां आसात. ह्या 3 गणितांनी एक दादलो एका स्त्रियेक बांय लागीं भेटता. एक गणित येदळूच आमी पळोवंक जालां. खंयचें तें रेबेक्का आनी अब्राहमान धाडलेलो सेवक, नांव नातुल्लो सेवक. आतां दुसरें गणित हें आयचें जाकोबान राहेलाक वा रेचेलाक मेळचें. आनी तिसरें गणित मोइजे ताच्या बायले जिप्पोराक मेळटा. तें मुखल्या बुकांत एक्सडस चॅप्टर 2 वर्स 16 to 21 निर्गमन ग्रंथाच्या 2ऱ्या अध्यायाच्या 16 ते 20 आनी 1 वळींत आमकां मेळटा. आनी पवित्र पुस्तकांत 47 जावन होकलेक बांयच्या काट्यारच भेटिल्लीं गणितां आसात. आतां ही सकड म्हळ्यार बांयच्या काट्यार एका स्त्रियेक भेटचीं गणितां आमी घेतलीं जाल्यार थंयसर थोडे 7 सामान्य विशय आसात. 7 एलिमेंट्स कॉमन टू ऑल द इन्सिडेंट्स. एक, द मॅन ट्रॅव्हल्स टू ए डिस्टंट लँड. दादलो एका पयशिल्या गांवाक पयन करता. दुसरें, ही अरायव्स एट ए वेल. तो एका बांय लागीं येवन पावता. तिसरें, द गर्ल कम्स टू ड्रॉ वॉटर एट द वेल. थंयसर रेबेक्का हांगा रेचेल वा राहेल बांय लागीं उदक व्हरूंक वेता. आनी मुखल्या गणितांनी आमी अशें पळयता. तुमी ह्याच वेळार जेजू आनी समारियागार्न स्त्री तें गणिती हांगा उडासा काडा आनी थंयसरी हो विशय तुमकां पळोवंक मेळटा. चवथें, द मॅन एप्रोचेस द गर्ल एंड स्पीक्स विथ हर. दादलो स्त्रिये लागीं वेता आनी उलोवंक सुरू करता. द गर्ल रिटर्न्स टू हर पीपल टू टेल देम वॉट द मॅन हॅज टोल्ड हर. त्या उपरांत ती चली फाटीं आपणाच्या घरा वेता, गांवाक वेता आनी त्या दादल्यान कितें सांगलां तें थंयसर ती वर्दी करता. सोवें, द मॅन इज इंट्रोड्यूस टू द गर्ल्स पीपल. त्या स्त्रियेच्या मनशांक ह्या दादल्या विशयंत वळख ते दितात. सातवें, द गर्ल बिकम्स द ब्रायड ऑफ द ब्रायडग्रूम. चली दादल्याची पत्नी जाता. थंयसर सेवकान रेबेक्काच्या केजींत सेवक त्या चलयेक व्हरून इजाकाक दिता आनी इजाकाची बायल जाता. हांगा ती चली ह्या जाकोबाची बायल जाता. आतां समारियागाराच्या त्या गणितांत ह्यो सर्व संगती आमकां पळोवंक मेळटा. Jesus was traveling from the Galilee to Jerusalem. He arrived at the well near Shechem in Samaria. A woman came to draw water at the well. Jesus spoke with the Samaritan woman. He told her that he was the Messiah. 5. She went to tell her people about Jesus. 6. She brought her people to meet him and they received his words with gladness. पुणू 7वो विशय थंयसर मेळना. ती स्त्री सामारियागारान जेजू लागीं काजर जावंक ना. बदलाक मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजू सामारियाचो न्हवरो जाता. म्हळ्यार अर्थ कितें? सामारियाचो लोक देवातावन पयस पावल्लो. रायांच्या पुस्तकांत आमकां ही विशय स्पश्ट जाता. उपरांत आमी पळयतले. आनी जे कितें प्रवादी एजेकियेलान प्रवाद केल्लो आसा, मेसाया वूड रेस्टोर द ब्रोकन एंड स्कॅटर्ड किंगडम ऑफ इस्रायल. इस्रायलाचो देश 2 वांटे जावन
विंगड जाल्लो आनी उपरांत संपूर्ण रितीन नाश जाल्लो अशें फसलोन गेल्ल्या इस्रायेलाक पाटी एक करचें काम मेस्सायाचें म्हणून प्रवादी एजेकियेलान सांगलेलें आसा आनी त्या मुखांत्र समारियाचो केवळ समारियाच्या स्त्रियेचो न्हय बगार समारियाचो सोडवणदार जेजू जाता. जुवांच्या वांजेलांत आमी वाचचें तें घडीत. जाकोबाचें पयण आखेर जाता. आतां ताचें मिसांव सुरू जाता. कसलें मिसांव तें मुखार पळोवया. ताणें देवा लागीं एक कंडिशन घाल्लें नेंगी इफ गॉड रिमेन्स विथ मी एंड कीप्स मी सेफ ऑन दीस जर्नी. जर देव म्हजे सांगात आसता आनी म्हजें पयण सुफळ करता जाल्यार हांव ताका वळखता म्हूण. सो ताचें पयण आतां सुफळ जालां. हांगासर आमी कितें पळयचें की म्हळ्यार हाच्या पयलें एकलो सेवक एका व्हंकलेक सोदून आयिल्लो नेंगी आनी तो जावन आसा अब्राहमाचो सेवक नांव नातुल्लो सेवक. आतां ताणें रेबेक्काक मेळिल्ल्या वेळार कितें केलें. हांगा जाकोबो रेचेलाक मेळिल्ल्या वेळार कितें करता. हांकां दोगांक आमी घेवन तांचे मदलो तफावत खंयचो म्हूण पळोवया. केन्ना तो नांव नातुल्लो सेवक अब्राहमाचो त्या बाय लागीं येता तो कितें करता एक मागणें करता आनी हांवें म्हळें मार्गदर्शन मागून पवित्र पुस्तकान केल्लें पयिल्लें मागणें तें जावन आसा. अब्राहमान सांगलेले प्रमाणे ताच्या पुताक एक जोगती बायल सोदून काडूंक म्हाका तुजो आदार दी मार्गदर्शन दी म्हणून ताणें देवा लागीं मागलेलें आसा. वैगी आनी त्या बायलेक सोदूंक देवान ताका आदार दिल्ल्या वेळार ताणें पयिल्लें केल्लें काम देवाचें उपकार ताणें बावडलो. आपणाचें मागणें आयकल्ल्याक देवाचो उपकार तो बावडटा, सोरपडटा, देवाक आराधन करता आनी ताका अर्गां दिता. पूण हांगासर पळया जाकोब असलें खंयचेय एक दिन वचण्याची करणी करूंक मुखार वचना. तो येदोळूच रडला म्हूण आमी सांगी येता. भौशा तें रडणें देवाची महिमा वांकडून देवेलीं दुकां जावंकय पुरो. पूण त्या नांव नातल्या साकरान केल्ले बरी हांगा ताणें कांय केल्लें ना. जाकोब एक म्हयनो लाबानासरशीं रावलो. लाबान कोण रेबेक्काचो भाऊ जाकोबाचो मावळो. मुखार लाबानान जाकोबाक म्हळें तूं म्हजो सैरो म्हणले खातीर तुवें फुंक्याक काम करचें न्हय. हांवें तुका कितली मजुरी दिवंक जाय म्हूण सांग. आतां पळया मगाळ भोवन न्ही भयणीनो ह्या मुखल्या वांट्यांत आमकां पळोवंक मेळचो शब्द खंयचो गे म्हळ्यार काम वक्त सवड म्हणून. म्हळ्यार आनी मुखार जाकोबाचें जिवीत अशें काम करचें जाता वा आनी एकल्याची सेवा करची जाता. कशें बंदडेन आसचो एकलो सेवक ताच्या धन्याची गुलामा परी सेवा करता की तशें हांगा एका रितीन जाकोब बंदडेक सांपडटा. येदोळ ताणें ताका म्हणलें तूं खरोच म्हज्या रक्ता मासाचो म्हूण वा आनी एका अर्थान तूं म्हजो भाव म्हूण. आतां पळया लाबान ताका म्हणटा तूं म्हजो सैरो म्हणले खातीर तुवें फुंक्याक काम करचें नाका. तुका कितली मजुरी दिवंक जाय सांग. सो थंयसर भाव आसलो रक्ता मासाचो आसलो आतां कामाचो मनीस जाता. हायर्ड मॅन मजुरेक आसचो मनीस. कित्याक ही कॅसेट गुंवटा. कित्याक लाबान यू टर्न घेता. पळया थंयसर तो नांव नातुल्लो साकोर अब्राहमान धाडलेलो ताच्या पुता इजाकाक बायलेक सोदूंक आनी तो येताना जायती ग्रेस्तकाय हाडना आयिल्लो आनी ताणें चलयेक वरोजे जाल्यार रेबेक्काक वरोजे जाल्यार
मोल दिवंक आसलें ब्राईड प्राइज व्हंकलेचें मोल आनी तें तो सक्कड घेवन आयिल्लो आनी लाबान त्या वेळार आसलो आनी मात्र न्ही त्या मनशातावन जायतें भितर घालूंक लाबानान पळयल्लें आमकां कळीत आसा. पूण हांगासर हो पापारी जाकोबान आतां लाबानाच्या धुवांक व्हरीचें जाल्यार व्हंकलेचें मोल जावन दिवंक ताचे लागीं कांय ना. त्या देखून कितें करचें पडलां? ताणें काम करचें पडलां. पळया ह्या देखून तो म्हणटा तुवें बेश्टें काम करचें नाका, तुका मजुरी हांव दिता. हांगासर जाकोबाचें हें काम आनी एका रितीन ताची बंदड आनी ताचें गुलामपण मुखार जाकोबाच्या संततीक कितें जावंक आसा तें हांगासर दाखयलां. कारण तें इजिप्ताची बंदड. मुखार लाबानाक दोगी धुवो आसल्यो. व्हडलेचें नांव लेया आनी धाकटेचें राहेल. लेयाचे दोळे निस्तेज आसले पूण राहेल पुडपुडीत आनी सोबीत आसली. जाकोब राहेलाच्या मोगार पडलो. लाबानाक दोगां धुवो आनी दोग पूत आसले. जेनेसीस चॅप्टर 31 वर्स 1 थंयसर आमकां तें मेळटा. आतां तांची नांवां जे कितें ती काम करताली तें सुचायता. आतां व्हडल्याचें नांव लेया म्हळ्यार अर्थ गाय म्हूण अर्थ. खाव गोट्यांदासची गाय. आनी तिचे दोळे निस्तेज म्हळ्यार सॉफ्ट. आनी थोडे म्हणटात की अस्कत म्हूण. हांगासर तेंतमळा कोंकणींत निस्तेज म्हूण म्हळ्यार अस्कत म्हूण अर्थ. वा नियर सायटेड दिश्ट तितली तीक्ष तिची नातरली म्हळ्यार जे कितें तिच्या नांवाचो अर्थ आसा त्या मनजाती भाशेन म्हूण. तिचे दोळे व्हडले आसूंक जावंकी पुरो सायजान. मुखार दुसऱ्याचें नांव राहेल पुडपुडीत आनी सोबीत. राहेल म्हळ्यार रेचेल म्हळ्यार ईव लॅम्ब शेळी म्हणून अर्थ जाता. सो ती पळोवंक सोबीत आसली आनी खंडीत जावन सोबायेक बुलोवन जाकोब हांगा तिच्या मोगार पडटा. हांगासर व्हंकलेक विंचच्या पयलें जाकोब मागणें करिना तें उडास आसरचें. जाकोब राहेलाच्या मोगार पडलो देखून लाबानाक ताणें म्हळें तुजे धाकटे दुवे पासो तूं 7 वर्सां हांव तुजी सेवा करता. सो दुवे खातीर दिवंक ताचे लागीं कांय ना. देखून तो म्हणटा हांव 7 वर्सां तुजे लागीं सेवा करता आनी उपरांत तुज्या दुवे लागीं काजार जाता म्हूण. सो ताका मोग राहेलाचेर. पूण हांगा पळया लाबानान जाप दिली तिका हेरांक दिवचे प्रास तुकाच दिवंक हांव कशी व्हरता. हांगा म्हजे सांगाता राव. सो हो लाबान इल्लो काण्णोज्जी तो स्ट्रेट फॉरवर्ड न्हय. आतां तुजे धाकटे दुवे पासत 7 वर्सां हांव सेवा करता म्हूण ताणें सांगलां. कोणें जाकोबान म्हळ्यार राहेला खातीर. पूण हांगा लाबानाच्या मोतीन दुसरेंच आसा आनी तो राहेला विशयी चिंतेना बगार तो लेहा विशयी चिंते आसा. आनी दुवेचें नांव सांगनासतना तो म्हणटा तिका हेरांक दिवचे प्रास तुकाच दिवंक हांव कुशी व्हरता म्हूण. पूण ह्याच लाबाना सांगता तो नांव नातुल्लो साकोर बिझनेस करतना तो बारीच चतूर आसलो. हाणें म्हणलें आसा लाबानान उपरांत आपोवन व्हरू म्हणून. ताणें ताका दोतीचे पयशे दिल्ले आनी उपरांत हो म्हणटा तिका उपरांत आपोवन व्हर 1 म्हयन्या उपरांत आपोवन व्हर वा 10 दिसां उपरांत आपोवन व्हर म्हणून. पूण तो म्हणटा ना येवचें जाल्यार आतांच येजे म्हणून. सो तें हाका लाबानाचो खेळ कळ्ळो. पूण हांगा जाकोब ताच्या हातान शिरकता. पळया कशें शिरकता म्हणून उपरांत आमकां पळोवंक मेळटा. आनी मात्र न्ही हो लाबान आसा पळया एकलो बिझनेसमॅन पक्का बिझनेसमॅन. तो ताच्या दुवांक सयत मनजाती भाशेन पळयते आसा. उपरांत ताच्याच दुवांनी
31:15 चॅप्टर 31:15 हांगा सांगचे प्रमाणे ताणें ताच्या भुरग्यांक ह्याच मन जाती भाशेन पळयल्लें आसा. तो आमकां परक्यां बरी पळयता, ताणें आमकां विकल्यो आनी आमचे पासून दिल्लो सगळो दुडू करसिलो म्हणून ताच्याच भुरग्यांनी सांगचे थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा. पळय कशें जाकोबान ताच्या बापायक आनी भावाक मोस केल्लो, आतां हांगा लाबान ताका मोस करते आसा. ओके, पळय थंयसर रेबेक्कान ताच्या पुताक धाडटा आसतना कितें सांगलेलें, थोड्या दिसांक म्हूण मात्र सांगलेलें. आनी जाकोबूय फात येवन आयिल्लो, थोड्या दिसांक मात्र आपूण आवय बापूय तावन पयस जाते आसा, आपणाक उखल मेळटा आनी फाटी येता म्हणून. पूण आतां पळया 7 वर्सां. आतां मुखार कितें जालें पळया. उपरांत जाकोबान लाबानाक म्हळें, वेळ संपलो आनी आतां म्हजी बायल म्हाका दी, तिचे कडेन एकवटूंक हांव कशी व्हरतां. देखून लाबानान त्या गांवच्या मनशांक आपोवन तांकां एक व्हड जेवण दिलें. आतां पळया, पूण ते राती राहेला बदलाक ताणें लेहाक जाकोबा सरशी धाडली आनी तो तिचे सांगाता न्हिदलो. लाबानान आपले साकरणीक झिल्फाक लेयाची साकरण करून दिली. तें त्या दळाचें कस्टम, कितें म्हळ्यार एका साकरणीक दिवचें. सकाळी येताना जाकोब आजापलो, तें लेया आसली, रेचेल नातलें. ताणें लाबाना लागीं विचारलें, तुवें म्हाका कितें केलें? हांवें तुजी सेवा केल्ली राहेला खातीर, म्हाका तुवें कित्याक फसयलोय? लाबानान जाप दिली, आमच्या गांवच्या रिवाजी प्रमाणे धाकट्याक व्हडल्याच्या पयलें लग्न करून दिनात. आमच्या गांवांत तशेंच न्ही गे, पयलें व्हडल्याक लग्न करून दिवचें आनी उपरांत धाकट्याक. थोड्या एक्सेप्शनल केसींनी धाकट्याक लग्न करून दिल्लें आसा. देखून हो लग्न हप्तो तिचे सांगाता राव. त्या काळार लग्न 7 दीस लांबतालो. त्या देखून तो म्हणटा, हो लग्नाचो हप्तो तिचे सांगाता राव. उपरांत आनीकी 7 वर्सां म्हजी सेवा करूंक तूं तयार आसल्यार राहेलाकी तुका दिता. सो राहेलाक आतां तिचें मोल दिजें न्ही गे. त्या देखून तो म्हणटा, 7 वर्सां म्हजे सांगाता रावन सेवा कर आनी उपरांत जाय जाल्यार राहेलाक घेवन वच. जाकोबान आपली कबलात दिली. लेहा सांगाता ताणें लग्न हप्तो सारलो आनी उपरांत लाबानान राहेलाक ताची बायल करून दिली. लाबानान आपले साकरणीक बिल्लाक राहेलाची साकरण करून दिली. जाकोब राहेला सोवय न्हिदलो आनी आपणे लेहाचो मोग केल्ल्या प्रास तिसो ताणें चड मोग केलो. ताणें आनीकी 7 वर्सां लाबानाची सेवा केली. खंडीत जावन ताका राहेलाचेर चड मोग आसलो, कित्याक म्हळ्यार ती सोबायेन भरलेली पुडपुडीत स्त्री. पळया, थंयसर कितें जालें गे म्हळ्यार नांव नातिल्ल्या सेवकान कितें केल्लें आसा, ताच्या हर एका उलोवण्यांत ताणें देवाक रेफरन्स केल्लें आसा. न्ही, देवान धाडिल्लें, देवा लागीं हांवें मागलें, देवानच ह्या चलयेक विंचला म्हणून. पूण हांगा खंयच्या उलोवण्यांत जाकोबान देवाक उल्लेख केल्लोच ना, देवाक रेफरन्स दिल्लेंच ना. थंयसर चलयेक विंचतना ताणें देवाचो आदार मागलेलो आसा. आनी मात्र न्ही, त्या नांव नातिल्ल्या सेवकान चलयेच्या कुडीच्या सोबायेच्या की तिचें उदारपण पारखून तिका विंचलेलें आसा. पूण हांगा जाकोब कितें करता, त्या पुडपुडीत चलयेक पळोवन तो आउट जाता. पळया, संवसारी सोबाई कुडीची तो पळयता. तिसऱ्यान पळया, थंयसर लाबानान त्या सेवकाक मोस करूंक पळयल्लें जाल्यार तो सेवक चातूर आसलो. पूण हांगा सोबायेक बुल्लोलो जाकोब लाबानाच्या शिंत्र्याकी तो शिरकोन पडटा. आतां आनी एक विशय पळया म्हाका भोव न्ही पळय, 20th वर्स पळया, 20th. राहेला पासून तो जाकोबान 7 वर्सां सेवा केली. ती वर्सां ताका थोड्याच दिसां बरी दिसली, कित्याक ताणें राहेलाचो मोग केल्लो. 7 वर्सां ताणें काम केली आनी ऑफिसान बसून AC पोंदा काम केल्लें न्ही, कश्टाचें काम, तोटाचें काम, गमपिळण काम. जाल्यार 7 वर्सां 7 दिसां भाशेन ताणें काडली, कित्याक मोग आसलो. पळया, केन्ना आमी करच्या खंयच्याय कामांत मोग घालता तेन्ना
तें काम आमकां इंट्रस्टींग जाता. जावं पुरो कुजनांतलें, जावं पुरो ऑफिसांतलें, जावं पुरो झाडचें, जावं पुरो पुसचें, जावं पुरो शिकोवचें, खंयचेंय काम तें जावं दी, जर आमी तातूंत मोग घालता तेन्ना तें काम आमकां बोर जायना. जावं मागणें, जावं आमचें भक्तीपण, जावं बायबल स्टडी, जावं बायबल वाचचें, जावं तेच म्हणचें, हर एकान आमी मोग घालो जाल्यार तें केदीकच आमकां बोर जायना. आमकां जांबायो येनान बदलाक अर्द्या घंट्याचें मागणें अर्द्या मिनटां बरी जाता. इतल्यो संगती तुमचे मुखार प्रस्तूत केल्ले उपरांत आज हो विशय हांव हांगासर आखेर करता. आनी एक अकरेची गजाल कितें म्हळ्यार पळया, थंयसर जाकोबान ताचो बापूय कुर्डो जाल्ल्या वेळार वा इसाकाची दिश्ट मंद जाल्ल्या वेळार ताका ताणें मोस केल्लो. वैगी आतां पळया, त्याच जाकोबाक पियोने दिवन रातीच्या काळोखांत लाबानान मोस केला. रेचेलाक ताचे सरशीं धाडच्या बदलाक लेहाक ताणें थंयसर धाडला. आतां पळया, थंयसर जाकोब आनी एसाव दोग भाव तांचे मदें गालाटो सुरू जाल्लो. आतां जाकोबाक दोगांय भयणीक काजर करून दिला. आतां ह्या भयणी मदें कसो गालाटो सुरू जाता गे म्हूण तो विशय आमी मुखल्या क्लासींत समजूंक प्रयत्न करया. मुखलो अध्याय तुमी वाचून येवचो. एक मागणी म्हणया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मोगळा बापा, आयच्या दिसा खातीर, आयच्या ह्या क्लासी खातीर आमी तुका दिन वचता. उत्पत्ती पुस्तकाच्या 20 आनी 9 अध्यायांत जायत्यो संगती आमी शिकल्या. हांगासर आमी जोडलेल्या ह्या जाणवाये खातीर तुका आमी अर्घा दिता. 2 संगती आज आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी प्रयत्न करता. एक, आमी कोणाकच मोस करिनाशे. जशें तुज्या पुता जेजून सांगलेलें आसा, जो तालवार घेता तो तालवारीनच मरता. तशें जर आमी हेरांक अन्याय करता, मोस करता, तेन्ना आमी हेरांच्या अन्यायाक सांपडटा वा हेरांच्या फसवणेक आमी सांपडटा. न्यायनितीन सत उलोवन जिवंक आमकां आदार दी. दुसऱ्यान जे कितें आमी करता त्या हर एका कामांत मोग घालूंक, त्या हर एका कामांत संपूर्ण मेतेर जावंक आनी अशें त्या कामा मुखांतर तुका महिमा दिवंक आनी हेरांचें बरेंपण सोदूंक तूं आमकां उदार मोन दी. आमकां सगळ्यांक बऱ्या भलायकेंत, मोतीच्या, कुडीच्या आनी आत्म्याच्या भलायकेन तूं सांबाळ. मगळा बापा, ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सकड तुज्या भुरग्यांक तुज्या विशेष आशिर्वादांनी भर. बायबलाची जाणवाई, बायबलाची स्टडी आमकां तुजे थंय येवंक, तुज्या उतरांत गूण रोंबोवंक आनी अशें तुका मानता तसली जिणी जिवंक आमकां आदाराची जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मलीत याजक, ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या तुमकां सर्व कर्मलीत याजकाचे नांवी देव बरें करूं म्हणटा. तुमचें बरें जावं म्हणून आशेता आनी मुखल्या क्लासींत सांगाता मेळया. मोग आसूं.